गांव भाव म्हणून आसा. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा चिमला हो चिमलकर्णीचो गांव आणि चिमलकर जितले आमी मानता तितले म्हाका दिसता कोणूच मानना ते गोंयकार कितले आसा पळय आणि आमचे चिमलकार पर्टिक्युलरली. पूण बीजेपीचे जे देवाक फटयता तांकां हे खबर आसतना देवा भितर पडून गेले म्हणटा कापळेश्वराक नाडलो, बोडगेश्वराक नाडलो, बाबळेच्या खुर्साक नाडलो आणि महालक्ष्मी सजेशन दिता. आमचे दोन्ही आमदार हांगा येवपाचे पण आज तांकां कित्याक कालूच सांगले आणि दोघांनी सांगला की आमचो तेको कंप्लिटली ह्या प्रोग्रेसाक आसा. आज तांचो प्री डिटर्मिन प्रोग्राम आसा सकाळ ताका लागून ते दोगुटान पावनात बाब बेंझी आणि बाब क्रूज तांच्या तर्फे आव्हानां आसा. एक चिमलकार म्हणून पण एक तांचो रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून हांव एक गव्हर्मेंटाक सजेशन दिता. आमी त्या कोड्यार गेल्ले, कोड्यार IIT प्रोजेक्ट घालपाक सोदता ते IIT प्रोजेक्ट कसो असोच पडटलो हो तरी हांगा तरी झाडां तितली ना खंय झाडां अशी भरल्या, लोक शेतां करता, बालवाडी सारखी ना थंय पूण थंय IIT घालपाक सोदता. आमी थंय घरान गेल्ले कडेन गंजनाची च्या पियेले. आमच्या घरा गंजना पूण कोड्यारची गंजनाची च्या बरी कित्याक लागता? माती. एकदा दोळे बंद करा आनी श्वास घ्या हांगाच्या वाऱ्याचो. हे पाखे आमच्या कुशीक भोंवता पळय तांकां खबर ना हांगा कितें येवपाचें आसता. हांव एक गव्हर्मेंटाक सजेशन करता, लोक नाका सांगता तो प्रोजेक्ट कित्याक नाकता, कित्याक घालता लोकांचेर, कित्याक सण डिस्ट्रॉय करता. हे युनिटी मॉल आसा पळय ते युनिटी काडया. चिमलकाराचो मांड कसो? आमचे जे ST बांधव आसा तांची सगळी बायलां पणजे भाजी विकतात. शेतां कुशीक रावन रस्त्या कुशीक रावन भाजी आसाळे काण्णां चुन्नां कितें विकता ते आमी हांगा विकपाक लागलो. करुया हे मागया आमी सरकारा कडेन ऑफिशियली मागया की आमकां हांगा बिल्डींग नाका. मेरस्टेची झर आमची ल्हानपणान आमी झरी करताले वखदाची झर म्हणटाली आमी तुका ती डिस्ट्रॉय कोणी केली. वयर बिल्डिंगा बांदल्यो, सगळ्या सेप्टिकाचें उदक झरीन आयलें, झर पिड्यार जाली, कितले MLA गेले कोणीच केन्ना विचार करना. आज तीच परिस्थिती त्या चिल्लाचेर हाडपाक सोदता हो मॉल हाडून हांगा. तशें अजय बाबा तुमकां सांगले हांगा जो सेप्टीक तयार जातलो तो खंय वतलो? आमच्या बांयनीत वतलो. आमकां पयलीं सुद्दां ना ज्यो बांयो उरल्या त्योय पिड्यार करपाच्यो. तेन्ना सरकारा कडेन म्हजी कडक मागणी आहा, युनिटी मॉल बी सोडा, आमचो मांड घालात. आमच्या मांडान आमी भाजी विकया, आमचे आंबे विकया, पणस विकया, तोरां विकया, कितें हांगा उत्पन्न जाता चिमला ते विकया आणि बायोडायव्हर्सिटी एन्जॉय करूया. लोकांक दाखोवया जंगल कशें आसता तें. पणजेन सोंपला, परवरी सोंपला, हे डिस्ट्रॉय करपाक कित्याक उठल्या? तेन्ना एक तुमकां सांगत दिसता, एक मिरसेकार चिमलकर कालापूरचो मनीस म्हणून हांव तुमचे बरोबर आसात. पूण एक आदवोगाद म्हणून एक सांगता, जे जे कायदेशीर तुमकां लागतले, जे जे कायद्यान हायकोर्टान वचचें पडलें जावं आनी खंय वचचें पडलें प्रोजेक्टा अंडर, तशें हांगा बोर्ड लावंक ना. इट्स इलिगॅलिटी, काम चल्ला, इलिगली काम चल्ला. जे खोपी उबारले हे सगळे कोणाचें परमिशन घेवन घातल्या ते सगळे जर चॅलेंज करपाक गोविंद बाब म्हजें ऑफिस आनी म्हजें काळीज आनी आमचें घर तुमच्या खातीर उगडें आसा. फूल टीम लिगल आसा आमची. जे जे कितें लागता जेन्ना लागता आमी तुमच्या वांगडा आसतले. तुकाराम बाब, सतेश बाब, एक गोश्ट याद धरा, आमी सगळे एकठांयले जाल्यार आमकां MLAंची गरज ना, सरकाराची गरज ना. सरकार कुठले पेट्टो जाला म्हणून कोड्रा सारख्या गांवांत IIT हाडपाक सोदता, हांगा प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता. आनी जाग्यार घालतले जाल्यार एकूच गजाल करची पडटली, एकठांय रावचें पडटलें. म्हाका दिसता फुडली मिटींग आमी चिमलकर्णीच्या पांया कडेन करुया चिमलात आनी पळोवया कोण कोणाक फुसलायता पळय ते. इंदिरानगर आसूं, मिरशेकार आसूं, कालापूरकार आसूं काय चिमलकार आसूं, ते सगळ्यांक आमी हांगा हाडटले. देव बरें करूं. हे आसा तो जागो वर वचपाचो आसा आणि खंय वचपाचो आसा काय विचारले युनिटी मॉल येता आसा म्हणून. अरे कितले मॉल काडले पुरो जायना, पड भरना. मागीर तुमची पंचायत कितें करता? पंचायत कितें करता? ना बाबा, पंचायत कितें ना. फर्स्ट टाइम ऐकलं हांवें की एक कोण तरी सरपंच कोण संदेश म्हणा होई, संदेश शिरोडकर, तेणे होई ताका रिजेक्ट केला. आमकां हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून. आणि तो होई गांवच्या लोकां बरोबर उबो रावलो आहा. I don't know his background, I don't know, but वालोर तेका आणि हांव मागता सबंद गोंयान जे पंचायत आसा तेणी ह्या संदेशाचे खंय तरी एक उदाहरण घेवपाक जाय. पूण आतां मागीर म्हणलें पंचायतीक नाका जाल्यार we can force that unity mall. Then
And I told me TCP has given permission. So TCP विश्वजित राणे बाब हे कितें चल्लां जेन्ना लोकांक नाका म्हणटात पळय तेन्ना नाका न्ही फुल स्टॉप घालनी. आयज तुमी उलयतात रुबाब ना आमदार ना. अरे आमदार येतलो कशें तो डेव्हलपमेंट करपाक गेला मरे. तो डेव्हलपमेंट करपाक गेला. सो डेव्हलपमेंट करपाकूच जाय न्ही. हांगा युनिटी मॉल येना जाल्यार फॉरगेट हांगाचें डेव्हलपमेंट कांयचें डेव्हलपमेंट कशें जातलें. सो ही इज गोइंग फॉर सेल्फ डेव्हलपमेंट. ही तकली आसपा जाय मरे बाबा तुका होस्ट रे. तो येताना खरो मोग आशिल्लो येता आसलो. तुम्ही कशे येता वतात कडकडीत बशिल्ले आसा. अरे आमचे उदक खाली थंय नळ आसा सकयल लेक आसा. वॉटर बॉडी डिस्ट्रॉय जातली मरे. नॅचरल रिसोर्सीस पिड्यार जातले मरे. एनवायरमेंट काबार करपाक आयला मरे तूं. कितें चल्लां लोकांक एक सांगता आयज मिटिंगाक येयला आनी घरा वयर न्हिदनाकात. म्हाका भागर म्हणटा तुमकां कित्याक राजमाक मारलो म्हूण तुमी भिवन घरा वयर रावनात. तुमी सगळे हांगा आसात. युनायटेड वी स्टँड डिवायडेड वी फॉल. एकूच आमदार हांगा येयला हा. सगळे आपयले आनी फक्त निलेशा. सो निलेशाक वालोर खंयचे पार्टी आसूं कितें जावं ताका वालोर. लोकांना रावडी आसा तो तेकाय फेमिली आसा तोय आमदार. बट ना दिस इज द वे वी वॉन्ट लायक दिस कायंड एमएलएज. लोकांक सांगता वो जो तुमी एकठांय जाल्लो आहा तो युनिटी करात प्लीज. चिंतात हे फ्युचर आमच्या भुरग्यांक जे जाय आमकां गोंय जाय हे आमी मोडटली. हे सगळे कॉन्क्रीट जंगल केले जाल्यार कांयच उरपाना. प्लीज स्टे युनायटेड. से नो टू मॉल फॉल. वी वॉन्ट दिस. वी डोंट वॉन्ट टू डिस्ट्रक्शन आमकां नाका म्हणून हांव इतलेंच मागता. आनी तेणें सांगल्या तशी 2 उतरां सांगू. म्हाका आपयलो आनी एक उमेद भोगता ती म्हणजे आयज आमी पळयता की जाणटी युनिटी मॉल ह्या वताच्या कणार हांगा येयल्या. कित्याक येयल्या आपलो गांव सांबाळपाक. ही चिंबल्याची जी भूमी आसा गोंयची भूंय आसा ही भूंय वाचोवपाक लागून. हांगा तोयार लेक तो तोयार लेकाचो प्रश्न जो आसलो तो विधानसभेन पासून आमी काडलो. विधानसभेन पासून ह्याच युनिटी मॉलाचो म्हटल्यार हे युनिटी मॉल कित्याक जाय कोणाक जाय आनी फुडें कितें जाचो फायदो जातलो हेचो प्रश्न जेन्ना विचारलो तेन्ना जो मिनिस्टर आसलो तो प्रत्येक वेळार तुमी विरोध करता हेच सांगता. तो म्हणजे रोहन खावटे. आता विरोध कित्याक करता. आयज हांगा आमचे सगळे वाठारांतले लोक जमलेले आसा. जे लोकांक खबर आसा हेची व्हॅल्यू कितें आसा ती हेची बायोडायवर्सिटी कितें आसा ती. आयज कितलेशे जाण एनवायरमेंटलिस्ट हांगा जमलेले आसा जेंकां खबर आसा की हे कितले इम्पॉर्टन्स आसा ते. पण ह्या मिनिस्टरांक आनी ह्या सरकाराक हो बीजेपीच्या सरकाराक मात्तूय खबर ना काय तांकां फक्त जाय आपणाची बोल्सां भरपाक. आमी पळया आयज काय बरें हे फाटल्यान तुमी पळयता आसतलो जो कॅनपी म्हणल्यार कितलो डेन्सिटी डेन्स फॉरेस्ट आसा. झाडां कितली डेन्स आसा आनी मदीं काय बरोसो तयार लेक. इतलो सुंदर असो लेक कोण म्हणटलो ह्या वाठारांत आयज तुमी पळयता हेच्या पयलू आमी बसून हे सायडीन चलत भोंवताले. ह्या दोंगरांचेर आमी चलत भोंवताले. त्या टायमार हो जो बायपास हायवे आसा तो बायपास हायवे नासलो. हो कदंबा प्लेटाचो जो बायपास हायवे ते कांयच नासले. तुमकां हांगा जाणट्यांक खबर आसतलें की कशें ह्या दोंगरांचेर आमी सगळे भोंवल्ले आसा. ह्या दोंगरांचेर जो मोग आसा आनी ह्या मोगाक लागूनूच सगळे हांगा आसा. सो हांव पयलीं तुमकां मागता की तुमकां लागून ताळयो मारच्यो कित्याक तुमी ह्या वताचे कळार सगळे हांगा उबे आसा बसलेले आसा. आयज ह्या सरकाराक हो बीजेपी सरकार जो प्रत्येक वेळा म्हणटा आमी डेव्हलपमेंट करपाक आसा थंय त्यांचो प्रायम मिनिस्टर म्हणटा हालींच तेजो बर्थडे जालो. ज्या बर्थडेकूय तेंच्यांनी व्हडली व्हडली घोशणा केली व्हडली व्हडली विधानां केली. ते म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय करतले आत्मनिर्भर भारत करतले. आयज कसले आत्मनिर्भर करपाक सोदता तुमी. जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण जाल्ले आसा आयज आमचो कल्चर जो कल्चरल जेनोसायड करपाचो प्रयत्न हो बीजेपी सरकार करता. जसे आतांच सांगले कितलेशे स्पोक्सपर्सनांनी की हांगा शेतां रोयता हांगा भाजयो रोयता आनी हांगा कितलेशे झाडां आसा काजीची प्लांटेशन आसा. हे स्वयंपूर्ण आमचे
हे गोंयकारांचे स्वयंपूर्ण आम्ही गोंयकारांनी केल्ले, आमच्या जाणट्यांनी केल्ले, आमच्या पिगी हे करून आयिल्ले आसा. आमी गोंय राखून दवरिल्ले आसा. पण आयज ह्या बीजेपी सरकाराक हे नाका. हेंका जाय कितें? हेंका मॉल जाय. आता मॉल कित्याक जाय? कोणाक लागून जाय? हे भायले येता हांगा व्हडली व्हडली शॉपां घेता, व्हडले व्हडले शोरूम घालता, गोंयकारांक कांय मेळना. हो युनिटी मॉल म्हणटा तो. आयज हांगा एक युनिटी मॉल म्हणटा, दुसरो आनी एक ओल्ड गोवा घालपाक सोदताले, तिसरो आता डीएलएफ म्हणटा तो पाट्यार येता, तोय सरकाराचोच जागो. जो पाट्यार येता डीएलएफ मॉल तोय सरकाराचोच जागो, तो लीज आउट केल्लो आसा. हो मॉल जो आसा तोय तेच नाटक. आणि थंय जे मॉल जातलो ओल्ड गोवा जावपाक सोदता तेय तेजेच नाटक. जेन्ना आमी हेचो विरोध करता तेन्ना तुम्ही फक्त म्हणटा की विरोधक जे आसा ते विरोध करपाकूच आसा. हांगा विरोधक विरोध करपाक न्हू, विरोधक तुमकां सारखे दाखोवपाक आसा, वाट दाखोवपाक. आणि तुमकां समज वाट कळना ना लोक तुमकां वाट दाखयतले. लोकांक तुम्ही फोकाणांनी घेतले, लायटली घेतलेले आसा. लोक कितें म्हटल्यार कांयच ना कशें केला, कचरो करून उडयल्लो आसा. आयज पळयता तुम्ही की कोण विरोध करता तेंकां मारता, कोण आवाज उठयता तेंकां मारता. म्हटल्यार अशें दिसून येयल्लें आसा की गोंयांत आयज सरकार न्हू हो हुकुमशाहीचे डिक्टेटरशीप चल्लेले आसा. जे म्हणटा की तुमचे आमकां कांय आयकोपाचें ना, तुमचे आमकां कांय आयकोपाचें ना, आमकां कितें जाय, आमच्या मस्तकाक कितें मारलेलें आसा, आमकां कोण ते जे बिल्डर लॉबी जे आसा, जे बिझनस लॉबी आसा ते कितें दितले ते आमी तुमचे ठोकतले. इलेक्शना टायमार कितें करतले? इलेक्शना टायमार तुमकां पयशे वाडटले आनी मतां मारपाक लायतले. हांव हे कित्याक लागून म्हणटा? कित्याक आयज आमचे गोंयकारूच पयशांक लागून मतांय मारता. आनी ही परिस्थिती आयज हेच एका लागून जाल्ली आसा की हो सरकाराक मस्ती मारलेली आसा. जी मस्तकाक जी मस्ती मारल्या पळय ह्या सरकाराक मारलेली आसा. इंट्रस्ट कित्याक आसा तेजो? तेका हांगाच जाय. हो तो म्हाका दिसता पळय हेच्या पलीकडे. हांव कितक्या तरी ह्या दोंगराच्या बद्दल उलयलो, आमचे पत्रकार बंधू आसतले, कितकेदा तरी उलयलो. तो बाकी आणि अख्खे ह्या वाठारांतले सगळे गांवभाव, सगळे मानेस्त, मिडिया आयज ह्या प्रोटेस्टाचो हो जो पयलो पावंडो म्हणजे खूब तेंप जालो हांगा ही इशू चालू आसा. पूण आज एक जाहीर अशें हे निदर्शन ह्या वाठाराचेर जेन्ना जाता आनी व्हडा संख्येन हांगा वेगवेगळ्या भागांतल्यान आनी चिंबलाच्यान आमी सगळे एकठांय जाल्यात. हो विरोध युनिटी मॉल, आता युनिटी म्हटल्यार सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय आणि ह्या युनिटी मॉलाक लागून आमी सगळे एकठांय आयल्यात. हो एक म्हाका दिसता बरी गजाल आसा. आणि हो युनिटी मॉल कोणाच्या फायद्याक? एक सेंट्रल गव्हर्मेंटाची कसली तरी स्कीम, तातूंतल्यान कितें तरी अशें प्रदर्शन आनी हें करपाचो. पूण हो येदो व्हडलो जागो पर्यावरणाच्या दृश्टी इतको सेन्सिटीव, आता सगळ्यांनी सांगला पाणतळ वेटलँड म्हणटा ते तेजे सकयल आसा. आणि आज जर तुम्ही ह्या कदंबा पठाराक पळयत, ह्या कदंबा पठाराचे जी पयलींची जी सैम आसा ती हळूहळू नश्ट जायत चल्ल्या. हांगा व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जाल्यात, प्रायव्हेट प्रोजेक्ट जाल्यात, गव्हर्मेंटूय प्रोजेक्ट येतात आणि पॉलिटिकल पार्ट्यांचेय प्रोजेक्ट येतात. आयज हांगा एक व्हडलें ऑफिस सुरू जाला, व्हडलें ऑफिस, आणि तेन्ना हांगा भरपूर वावर जातलो. त्याच बरोबर आज हांगा हे युनिटी मॉल जे उबारपाची हालचाली चालू आसात ताचे फाटल्यान रियल इस्टेटीचे व्हडले षडयंत्र आसा. हांगसरली आख्खो वाठार व रियल इस्टेटीन एकमेकाक वाटून घेतला, तितून पॉलिटिशियन आसा. हांव आजोसी मंडोर डोंगरी गांवाचो नेवरा, त्या सायडीच्यान जे कदंबा पठार सुरू जाला ते हांगा चिंबला पावला आणि हांव हांगा लागींच रावता. आख्खो वाठार आज नश्ट जाता आणि हो वाठार जर असो येते मोठ्या प्रमाणात विकास म्हणजे खरो विकास न्ही, हो हे डिग्रेशन जावन आसा. ते जाले जाल्यार फुडलो काळ खूप धोकादायक आसा. हांगा उदकाची, हांगा बाकीचे सगळे इश्यूची, सॅनिटेशनाची, ह्या सगळ्याचो विशय जातलो. आणि आज आमी जे वेटलँड म्हणटा, जे वेगवेगळे रामसार सायट म्हणटा, ह्यो सगळ्यो नश्ट जातात आणि हेची सुरवात हांगसरल्यान ह्या चिंबला तयार लेखाच्यान जातली. म्हाका दिसता सगळ्यांनी एकठांय जावन आमी आत्तां गोविंदरान म्हटलें की आमदाराक विचारपाक जाय. म्हाका विचारपाक दिसता आज हांगा आमदार खंय आसा? जर तो आमदार, ह्या भागाचो आमदार, आज हांगा सांतनगरेचोय आमदार आसा, बाकीचेय सगळे आसात, पूण ह्या भागाचो जर आमदार हांगा येवन लोकांक जर सांगूंक सोदिना, जशें IITची सायट थंय जाता
थंयचो आमदार लोकांक कांयच सांगूंक सोदिना. हे सगळे एकामेकाक फितूर जाल्ले आसात, तांचे एकमेकाचे हितसंबंद आसात. त्या आमदारांचेर तुमी डिपेंड रावपाक जायना. हे लोकांनीच मुखार येवन हो लढो लढचो पडटलो आणि हांगा म्हाका दिसता सगळे लोक हेका लागून तयार आसात. आमी सगळ्यांनी एकठांय मेळून हो लढो लढोया. देव बरें करूं.